मायणा नावेली वाठारांत शेतकार अळसाण्याचे पीक करतात, पूण ह्या अळसाण्याच्या पिकांक सारकी दर नाशिल्ल्यान शेतकारांनी खंत उक्तायल्या। अळसाण्याच्या तोंडाक खूपच रुचीक लागता, पूण ह्या अळसाण्याचे पीक कमी जाले जाल्यार कशें कितें? मायणा नावेली वाठारांतले शेतकार अळसाण्याचे पीक लायतात, पूण अळसाण्याच्या पिकांक सारकी दर मेळना आनी तातूंत भटकी गोरवां शेतांनी रिगून शेतांची नासाडी करतात। रात दीस शेतां राखपाक बसची पडटा। शेताक करप कितें आनी पोट भरप कशें? आयकात सरकारा कडल्यान योग्य मजत नाशिल्ल्या लुकसाण जाल्ल्या शेतकाऱ्यांच्यो कागाळी। ती शेती जी जावन आसा ती एप्रॉक्सिमेटली 3 लाख स्क्वेअर मीटर एरिया म्हणजे 30 हेक्टर एरिया आमी अंडर डेव्हलप ऑलरेडी 100% केल्ली आसा। आता सुरवातीक आमी ह्या एरिया डेव्हलप करतना काही एक 7-8 लोक एकीकडे येवन आमी जमलेल्या जमोनीन हो एक विषय सुरू केला। आता दुसरो महत्वाचो विषय आमी कितें करूंक सोदतात, नंबर 1 उत्पादन मोठ्या प्रमाणात वाडप, दुसरो महत्वाचो विषय की आमकां भितर डबल इनकम, तिसरो विषय आसा प्रोसेसिंग। आमी आता ही पूर्ण एरियेक आमी हळसाण्याचे क्रॉप घेतलेले आसा। आता हळसाण्याच्या क्रॉपान आमकां कितले बेनिफीट आसा हाचो एक थोडोसो फार एक तुमकां निदर्शनाक हाडूंक सोदता। नंबर 1 हळसाण्याचें उत्पादन केल्या नंतर पयल्यान पयली जमिनीचो एक सुपीकता वाडटा। दुसरो विषय आमी समजा एक 10 किलो भितर घातलो हळसाणो रोयलो जाल्यार रोयल्यान 10 किलोचो एप्रॉक्सिमेटली 200 किलो तरी येता। म्हणजे आत्ता मार्केट जे आसा ते साधारणशे 400-450 किलोनी आमी हाडून हांगा रोयल्लो आसा। आनी तेच्या नंतर आमची अपेक्षा आसा की एका 10 किलोक साधारणशे एक 200 किलो तरी येवपाक जाय, म्हणजे एप्रॉक्सिमेटली 70,000 इनकम येवपाचे चान्सीस आसा। त्याच्या फुडलो महत्वाचो विषय की मोठ्या प्रमाणात आमी फार्मर लोक कितें करतात की अळसाणो जालो काडलो की मागीर तेजी जी हे आसात वेली आसात त्यो उजो लायतात। पूण हेजो फार्मर प्रोड्युसर कंपनी म्हणून आमी तेजेर रिसर्च केला की ते सगळे जे आसा ते आमी कट करतले आनी ते कॅटल फॉडर म्हणून आमी प्रोडक्ट जो आसा तो मार्केटान जे गोरवांक जे खाद्य आसा तेजेर आमी करपाचें, म्हणजे तितूंतल्यानूच शेतकऱ्याक पयशे मेळचे हो आमचो एक मूळ उद्दिश्ट आसा। आता आमी म्हटल्यार हे आता पळय आमी हांगा शेत रोयता आनी जर कामेरी घालूंक वतात जाल्यार कामेऱ्यांक ते व्हडलेशे कामेरी घालून तो व्हडलो फायदो उरना भितर। आता आमीच काम करता आनी जेन्ना ते प्रोडक्ट आमी काडटा तितून आमकां फेस करपाक म्हटल्यार आमी आतां मार्केटान घेवन गेले जाल्यार मार्केटान आमचे ते कांयच न्हू काय करून हे करता। आतां गेले जाल्यार ते विकतात 300-350 रुपया किलो, जाल्यार आमी जेन्ना घेवन वयता ते मागता 150 रुपया किलो दिता जाल्यार दी हे तुजें अशें करून आमकां ते कांयच न्हू कशें करता। म्हणून आमकां ही शेती आहा ती मातशी जायना, परवडना हे। नाही गव्हर्मेंटान कितें करूंक जाय? गव्हर्मेंटान करूंक जाय म्हणजे गव्हर्मेंटान आता हे आमचे ह्या प्रोडक्ट जे आमचे हांगा शेतान कितें पिकता ते गव्हर्मेंटान घेवन ते आमकां बरी रेट दिवन तेंच्यांनी भायर सेल करपाचें। हे अळसाण्याचे म्हाका जवळ जवळ 200 किलो अळसाणो उत्पन्न जालो। 200 किलो उत्पन्न जालो म्हणटकूच हांव तेजेर हॅप्पी ना, कित्याक तर म्हाका अळसाणोच घेवन परवडना। म्हाका दिसता की आमकां गव्हर्मेंटान प्लस वेदांतान आमकां हांगा गोड्या उदकाचे म्हणजे सहाय्य उदीक जर आमकां अरेंज करून दिले जाल्यार आमी हांगा भाजी पालो कितें उत्पन्न घेवंक शकता। फक्त आमी दोनूच पीक घेता, अळसाणो आनी भात लायता, तेजेर आमी हॅप्पी ना। आमकां अशें उदीक जर मेळ्ळें, आमकां सहाय्य उदीक जर आमकां मेळ्ळें जाल्यार आमी जवळ जवळ इतको भाजी पालो उत्पन्न करूंक शकता की आयज आमच्या नावेली गांवांक जितको भाजी पालो लागता तितको आमी ह्या शेतांसून आमी तांकां सप्लाय करूंक शकता। जनावर आमचे कितें हांगा सद्या फेन्सिंग केल्ली आहा तरी जनावरां खंयसून तरी भितर येता, तेजेर कितें तरी गव्हर्मेंटान तोडगो काडचो पडटलो। कित्याक आमी आतां डेली येवन रातचे नायटीक आनी करून तांकां समतें हें करता, पूण तें आमकां हें जायना, आडपा ना। तेच्या करता आमकां अशी फेसिलिटी जाय की कायमची फेन्सिंग करून कायमची गोरवां हांगा बंद जावंक जाय। शेत रोयता, शेत आमकां परवडना। शेत 500 रुपया 800 रुपया कामेऱ्याचो दिसवडो आमकां तो घालून परवडना, म्हणून आमी आतां कितें केला इल्लो अळसाणो घातला आनी तो आमी हें करता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समरिता खणगांवकार आनी मुजेफ शेख।